सर तुमचे एक नेते जे नरेश बाब सावळ हांच्यांनी काल खंय तरी रिजायन दिल्ले आसा आनी रिजायन दिता आसतना की बारीक लोकांचे पडलेले ना पक्षाक अशें तांच्यांनी आरोप केल्लो हेजे कडेन कशें पळयता? सी नरेश सावळ इज अ गुड लिडर आनी आतां म्हणजे 10 वर्सां आशिल्लो. दोनूय टायम तो काही मोजक्या वोटिंगान डिफीट जालो ऑन MGP तिकेट. अकस्मात त्याने राजीनामा दिलो, पूण आमी आयकल्लें पेपरांतल्यान की तो लोकसभेक वता. लोकसभेक खंयचे तरी पार्टी नॅशनल पार्टीन ताका तिकेट दिवपाची गेल्या आनी तो वता. सो जर तर तो लोकसभेक फुडें वचून मोठें कितें बरें कार्य करूंक सोदता जाल्यार आमच्यो ताका शुभेच्छा आसा, ताणें जरूर वचचें. पूण जे पक्षाचेर ताणें आरोप केल्या तातूंत तें तथ्य ना. कित्याक मोगो पक्ष सातत्यान सिन्स अ लिबरेशन आज पर्यंत मोगो पक्षान आपलें अस्तित्व टिकयल्लें आसा. आनी लिबरेशन टील डेट शिव लायन ह्याच निशाणीचेर आज पासून तो इलेक्शन मोगो पक्ष लडटा. येदो व्हडलो काळ मोगो पक्षान आपलें अस्तित्व विधानसभेक टिकयलां. ते मागीर 1 आसूं 2 आसूं नाजाल्यार 10 आसूं कितें. आनी आज पर्यंत मोगो पक्ष कित्याक टिकला तर गरीब ल्हान जी बारीक जनता आसा त्या जनतेची कामां मोगो पक्षान सातत्यान केल्लीं आसा. आनी ह्या बारीक जनता किंवा लोकांच्या किंवा मतदाराच्या सपोर्टान आज पर्यंत ह्या पक्षाची मतदानाची पर्सेंटेज आसा ती 12 ते 13% आसा आज पर्यंत आसा. आनी ती टिकल्या कित्याक तर मोगो पक्ष हो चडसो बारीक लोकांचेर लक्ष दिवपी, त्यांची कामां करपी आनी पयलीं पासून बहुजन समाजा खातीर तो पक्ष अस्तित्वात आशिल्लो. आनी बहुजन समाजाचीच कामां जाता, बरी कामां जाता म्हणून हें टिकलां. लिडर ह्या पक्षांत खुबशे लिडर आयले आनी ते गेले म्हणून मोगो पक्षाची वाताहत आज पर्यंत जावना. मोगो पक्ष हो तळागाळाच्या कार्यकर्त्यांनी मतदारांनी चेर अवलंबून आसा आनी त्यांनीच तो आज पर्यंत अस्तित्व त्याचें टिकून दवरिल्लें आसा. तुमी म्हटलें की ते लोकसभेक वचपाक सोदता जाल्यार तांकां मोगोची मतां नाका काय कितें? ती त्यानेच मोगोची मोगोची नाका ताका. मोगो तिकेट दिवंक शकना. मोगो आनी भाजपाची ही ह्या लोकसभेक म्हणजे पयच्या जनरल इलेक्शना पासून युती जाल्ली आसा, पोस्ट इलेक्शन युती जाल्ली आसा आनी आमी थारायलां की दोनूय सीट भाजपाचे निवडून हाडपाचे आनी मोगो पक्ष तातूंत सहभागी आसतलो. म्हत्वाचो वांटो मोगो पक्षाचोय बी आसतलो निवडून हाडपा खातीर दोनूय सीट नॉर्थ आनी सावथ. सो मोगो पक्षांतल्यान ते तिकीट दिवंक आमी शकचे ना. पूण आपल्या स्वार्था खातीर मोगो पक्षाचेर टिका करप हें योग्य म्हाका दिसना. ताणें खंय वचचें, निवडून येवचें, मोठो जावचो, ताका आमचे सगळे तेजे फुडल्या राजकीय कारकिर्दीक आमचे ताका शुभेच्छा आसा. पूण टिका करूंक वचप आनी त्या खातीर आमची फाल्यां एक मिटींग आसतली सेंट्रल कमिटीची आनी त्या सेंट्रल कमिटीन आमी रिजनेशन आनी तेजें एक्सेप्ट करतले. ओके. दुसरी गजाल म्हणल्यार तुमकां थंय तुमच्या वोट बँके खातीर कितें प्रॉब्लेम जावं येता काय कितें? ना. मोगो पक्षाची वोट बँक ही लिडराचेर ना. मोगो पक्षाची वोट बँक ही पक्षाच्या चिन्हाचेर आनी मोगो पक्षाचेर आसा. आमी कितलेशा फावटी पळयलां आमकां 10, 12, 13% वोट मेळटा सगळे कडेन गोंयांत आनी ही निर्णायक वोट्स आसा. कळ्ळें न्ही? त्या कोणीय येवं कोणीय वचूं आतां कळटलें न्ही फुडें जेन्ना तो दुसऱ्या पक्षाचेर विचोले उबो रावतलो तेन्ना कळटलें. तुमचो ऑलरेडी एक मनीस थंय तयार आसा जेणे करून आतां फुडें तुमच्या पक्षाचें काम सगळें तयार आहा आमचें. आमी फक्त लोकसभेक इलेक्शन जावनी आमची पार्टी आमी रिव्यू करता आफ्टर लोकसभा इलेक्शन
जे जे उमेदवार जे लिडर नवे लिडर आसा तांकां आमी फुडें काडटा. आमच्यो नव्यो नव्यो कमिटी जावपाच्यो आसा. आमी फक्त ह्या लोकसभेच्या निवडणुकी लागून रावल्या. लोकसभा निवडणुकी जाले बरोबर मोगो पक्षाचें कार्य चडांत चड मतदारसंघात परत जोमान सुरू जातलें. तातूंत इल्लोय दुबाव ना. आनी तें कार्य जाता आसतना भाजपा आनी मोगो हें अशेंच जातलें. ओके. दुसरी गजाल आमी फोंडेची गजाल करता आसतना फोंड्या तुमचो केतन भाटेकार आसा, तेंचे बऱ्या तरेन काम चालू आसा, कशें पळयता? केतन भाटेकार हो एक बरो फोंडेचो लिडर जाला आनी तो गरीब लोकांक पावता, टायमार खंयच्याय लोकांक पावता आनी काम करता. कळ्ळें न्ही? मागीर तो लिडर आसा, मोगो पक्षाचो लिडर म्हणून काम करता आनी मोगो पक्षाक एक्टीव मेंबर म्हणून आसा. तेन्ना तेचें कार्य फुडें वतलेंच. कळ्ळें न्ही? समाज कार्य करप आनी राजकारणांत निवडून येवप हे दोनूय वेगळ्यो गोश्टी आसा. वयर जरी रावलो तो 40 मतांनी पडलो जाल्यार ताका स्कोप आहा फुडें. सो आतां हांव 2 पडलो प्रियोळा आनी एकदां शिरोड्या म्हणून हांवें म्हाजें समाज कार्य बंद करूं ना. हांव समाजा खातीर वावूरत आसा, कामां करीत आसा, लोकांची जाता तो पर्यंत शक्य आसा. कितें समाजाक काम करप आनी राजकारण हे वेगळ्यो गजाली आसा. कळ्ळें न्ही? फाल्यां सकाळीं सपोज जर इलेक्शन डिक्लेअर जालें तर एक ऑफा चालू आसा की बाय इलेक्शन जाता म्हणून, आनी फोंड्या सपोज जर तुमची युती आसल्या कारणान तुमी भाजपाक सपोर्ट करतले, पूण सपोज जर केतन भाटेकारान आपूण रावता म्हटलें जाल्यार? पळय, ताकाय खबर आहा भाजपा आनी मोगोची युती आहा म्हणून. हय. कितें ज्या वेळेर तो निर्णय जातलो त्या वेळेर आमी ठरयतले. कितें कळ्ळें न्ही? प्रत्येकाचो प्रयत्न आसतलो, पूण वगीच हवेत गोळीबार करून उलोवपाची गरज ना. पूण फुडलो तरी उमेदवार हो केतन भाटेकारा कडेन तुमी पळयता? केतन भाटेकार हो आमचो उमेदवार आसाच, कोणी ना म्हणला. पण ज्या थंय युती आसा तो भाजपा आनी मोगोचे नेते बसून ह्या प्रश्नाचें उत्तर तुमकां. कळ्ळें न्ही?